Namaskar. Carmel prayer and karyakramaka, tumka sarvanka swagat. Devacha utar atami aikoya. Mateva parmane, Jesu Christaji shubwarta. Tenso mukar salat veta, Jesun sunka katyar boson aslya mateo mulyak deklo. Jesun taka mule, ye muja patlyan. Mateo utlo, ani tacha patlyan gelo. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना साबार सुंका घर आनी दुसऱ्या पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसां सोबें पंक्तीर बसले. हें फारिजेवांनी पळयलें आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंका घरांक आनी पाक्यां सांगाता, खाता जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी असलेल्यांक वयजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वचा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया, न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. तर बारे बरें न्हय गे. आमी सकाळां पातकीं, आमचे तसल्या पातक्यांक आपोवंक म्हूण जेजू आयलो, भाग्यवंतांक न्हय. म्हणजे असो अर्थ आमी भाग्यवंत जायचे म्हूण ना, पातकांनच आशियेत, पातकांनच लोळयेत, कित्याक आमकां जेजू आपयता अशें सांगया गे. न्हय, हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, कित्याक? भाग्यवंत जावंक. भाग्यवंत येदोळसो जावन आसल्यांक भाग्यवंत जाया म्हूण सांगचे गरज ना. तूं जर पातकी, हांव जर पातकी, आमी भागी, कित्याक? आमकां भाग्यवंत जावंक जेजू आपोवंक आयला. आनी जेजू सांगल्या पुरबायेन पिडेस्तांक वयजाची गरज ना. आमी केदाळे तरी बऱ्या भलायकेंत आसतना वयजलाक येता ना. भलायकेंतली बरी नातल्या वेळार कांय इल्लें टॅस्ट करचें जाल्यार आमी डॉक्टर लागीं वता, वयज लागीं येता. बऱ्या भलायकेर आसल्यार वयज लागीं वेची गरज ना. तर तें कशें गे? तशेंच पातकी आसल्यांक जेजूची गरज आसा. हांव सांत, हांव भाग्यवंत म्हूण हांव चिंतीन जाल्यार म्हाका जेजूची गरज ना म्हूण जालें. पूण म्हज्या पाताक हांव वळखतां, म्हाका पातकतां भायर येवंक जाय म्हूण मोन आसा, तर जेजू म्हजे लागीं आसा, तो म्हाका आपयता. अशें म्हणटा आसतना भावनो आनी भयणीनो, आमकां सर्वांक भाग्यवंत जावंक आपणें मेळ्ळां. आनी जायतीं जाणां भाग्यवंत जाल्यांत सांत आनी सांतिनी जाल्यांत. आनी आयच्या दिसा ह्या जुलयच्या 6 तारखेर पवी सभा सां मारिया गोरेट्टीचें स्मरण करता. सां मारिया गोरेट्टी एका 20व्या शतमानाची सांत आग्नेस म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार सांत आग्नेस निश्कळपणाक नावडलेली आनी ती पवी सभेच्या सुरवेल्या त्या शतमानांनी जियेल्ली. पूण आतांच्या काळार 20व्या शतमानांत, म्हणजे आदल्या शेंकड्यांत जियेल्ली आनी एक निश्कळपणाक नावडलेली भागी चली सां मारिया गोरेट्टी, एक चली, एक अंकवार आनी एक मार्तेर समेत ती जावन आसा. आनी त्या देखून 20व्या शतमानाची सांत आग्नेस म्हूण तिका नांव पडलां. 7 जाणां भुरग्यां पैकी तिसरें जावन जल्मल्लें मारिया गोरेट्टी इटली गांवांत. तवळ इस्कालां आतां आसले बरी नातलीं आनी आसल्यारय तिका इस्कालाक वचोंक साद जावना आनी तसलें शिक्षण तिका मेळूंक ना. पूण देवोत आनी भाग्यवंत आनी भक्तीक जावन आसली तिची आवय तिका घरांत शिकयता. आवयक शिकप नातलें, पूण भाग्यवंत स्त्री ती. त्या देखून पवी सभेची दोतोर कितें शिकयता तें सगळें तिणें आपल्या धुवेक शिकयल्लें. मारिया ल्हान आसतनाच, म्हणजे सदारण 9 वा 10 वर्सां प्रायरच ताचो बापूय सरलो. आनी हें तिसरें भुरगें आनी 7 जाणां म्हणटा, ताचे उपरांत 4 जाण आसात. घरची परिस्थिती विशेश गंभीर, दुबळी आनी बारीक कश्टांचें जिवीत तांचें जावन आसलें.
आणि त्या देखून मारिया सगळी जबाबदारी आपणाच्या खांद्यार आवय सांगता घेता आणि ल्हाना भुरग्यांक त्याच्या उरल्या धाकटुल्या भावांक आणि भयणींक वयर काडूंक ते जायतें कस करता आणि पेसाडता. ही गर्ज तांच्या घरांत पावून सुमार पयस आसले, सुमार स सात मैलां पयस आसलेली तो वळ मिसाकव्याचें दीस पडटा म्हणलें बरी उपरांत खुमसार जावचें अशें पवयत कार्यांनी भक्ती कार्यांनी जायती मिनत काण घेवन मारिया गोरेटी भाग घेताले. अशें आसतना भावानो आनी भयणीनो एकलो सोलो तेका पळोवन आसुल्लो आनी साबार पोटी मारियान सोलोनचें आनी पळोवन तिचे सोबाय पळोवन वो पिसो जाल्लो. तिच्या मोगार पडून तिका तिचें अपहरण कर, तिचेर अत्याचार करूंक तो प्रयत्न करता. सुमार तीन पोटी ताणें प्रयत्न केलें आनी तिनी पोटी मारिया गोरेटेन सोडूंक ना, आपूण एक अवकार आनी म्हजे अवकार बेस हांव सांबाळतलें म्हूण तितल्या ल्हानप्रायरस एक निश्कळपणाची आंगवण म्हणले वर तिणें गुप्ती केल्ली आसली. त्या देखून तिच्या कुडीक हात लावंक तिणें सोडलें ना. त्या देखून रागान त्या मनशान त्या तरणाट्यान तिका साबार पावटी सुरय घालून कुडीक जायते गाय करून तिका अर्दे खुरे जिवशी मान म्हणले बरी सोडले. आनी दुसऱ्या दिसा म्हणजे 1902 इसवेंत जुलयच्या 6 तारखेर ती अंतरली. पूण ताचे अनु पयलें कितें जालें, तिच्या अत्मीक डिरेक्टरान आनी कॉन्फेसरान सांगलें तुका कोणें हें वायट केलें तें तुवें ताका संपूर्ण भोगसूंक जाय. आनी मारिया गोरेटेन इतलें जायते कस असले तरी अपमान आनी अवमान भोगलो तरी तिणें तिच्या त्या वैरीक भोगशिलें. आनी ह्या मनशाक सुमार 20 आनी 9 वर्सां जैलाची शिक्षा जाली. ताका कैद करून जैलान गेलो. 20 आनी 9 वर्सां तो जैलांत आसलो. पूण उपरांत कितें घडलें, मारिया गोरेटेक भाग्यवंत म्हूण सांतीन म्हूण पासारता आसतना मारिया गोरेटेची आवय तशेंच हो तिका जिवशी मारूंक कारण जाल्लो. तिचेर अपहरण तिचें अत्याचार करूंक मुखार सरलो हो मनीस, दादलो मनीस थंयसर पाप सैमान तिका सांती म्हणून पाचारतना थंयसर आसले. आनी आमी वाचून समजत हांव की तो व्हडो ते दोन म्हणसर केदाळय सांती म्हणून पासारचें सा पेदूच्या बाजिलका भितर जावचें आसलें. लोक इतलो आसलो की तांकां ते सेरेमनी भितर करूं जायना, भायल्या उक्त्या मैदानाचेर आतां कशें जाता तशें ते पयले पटी मारिया गोरेटेक सांते म्हणून पासारता आसतना भायर उक्त्यान केलें म्हणून आमकां कळून येता. भावनो आनी भयणीनो आपोरबायचें जिवीत ह्या नेंटोल्या ल्हान प्रायेच्या सांतिनीचें थोडीच वर्सां, फकत 12 वर्सां प्रायेची ही चली. फकत 12 वर्सां प्रायेचेर मारिया गोरेटी सांतीन जाली. हाचो अर्थ कितें, हर एकल्यान सांत आनी सांतीन जावेत, भाग्यवंत जावंक हर एकल्या कापोवणे आसा. हांव भाग्यवंतांक न्ही पातक्यां कापोवंक आयला म्हळें जेजून, तर तूं आनी हांव पातकी वयतर आमी भाग्यवंत जावेत. मारिया गोरेटी जल्मताना सांतीन जावन जल्मोंक ना. खंयचोय सांत वा सांतीन भाग्यवंत वा सांतीन जावन जल्मोंक नात. जी येल्या उपरांत जिवीताचे कश्ट अणभवशिल्या उपरांत पातकान पडल्या उपरांत पातकांतल्यान भायर येवन नितळ जावन सांत आनी सांतीन जाल्ले आसात. चड पातकां केल्ले विशयांत मारिया गोरेटेच्या जिवितांत आमकां कळूंक येना तरी मनीस हर एकलो अस्कार मनशाच्या म्हज्या पाताक आसात तरी ती भगवंत सांतीन जाली. आनी 12 वर्सां प्रायचेर निश्कळपण सांबाळूंक भगवंत जियोंक तिका इतल्यान धैर्य मेळ्ळें. तर आज ही सांतीन आमकां कितें शिकयता, आमी निश्कळपण सांबाळूंक जाय. नितळ निश्कळ जिवीत आमी जियेस म्हणून आमकां ती शिकयता. ह्या वखदा भावन आनी भयणीनो निश्कळपणा विशीं थोडें चिंताप तुमचे मुखार दवरूंक हांव खोशी व्हरतां. आनी वळख नातले दुस्मान म्हणल्या शिरोनांवाखाल एक ल्हानसो बूक देवादेन बाप सिल्वेस्तर मंदीर जेजुएच हाणें एक बरयल्लो आसा. आनी निश्कळपणा विशांत ताणें सांगली थोडीं उतरां तुमचे मुखार दवरूंक हांव खुशी व्हरतां. तो म्हणटा क्रिस्तांव समर्थेंत गेल्या त्या 2000 वर्सांनी निश्कळपणाचो शेगूण फुल्ला.
थोड्या तळ्यांनी कशें साळकां फुलतात आनी थोड्या वर्तांनी कशें लिल्लीं फुलां वा गुलाब फुलतात तशें निश्कळपण म्हणलो हो शेगुणो सोबीत सगळ्यान फुल्ला म्हूण. खंय मीस आसा, कुंभार आसा, अवकाशाचें भक्तीपण आसा थंयसर निश्कळपण आनी अवकारपणाच्या बेळ्यान पेकलां म्हणून सोबीत उतरांनी तो पिंत्रायता. पवित्र उपकारिस्तान आमी सेवची धोवी कतनातली होस्त तो कुंभार जेजू बरी नितळायेन खत नासतना जियोंक आमकां प्रेरण आनी सखत दिता. मनीस जावं दी आमच्या रंगासो गोरो वा काळो, क्रिस्ताच्या प्रेरणान आनी कुमकेन हो शेगूण आदारूंक शकता म्हणलें चरित्र आमकां दाखयता. आनी हाका एक साक्ष मारिया गोरेटी आनी उरलें जाय जाल्यार सांत आग्नेस आनी जायत्यो सांत आनी सांतींनी आमकां हेंच शिकयतात. निश्कळपण एके व्यक्ती थंय भोव उत्तीम आनी अपुर्बायचो शेगूण जावन आसा. जेजू बरी आनी जेजूच्या सत्यान आमच्या सैमाचे झुजोन हो शेगूण आमी जोडून सांबाळ्ळ्यार आमी देवाक मेस्वता मात्र न्हय आमचेच भितर सर्गीचो एक संतोश आनी एक दुलोब धादोसकाय आमी भोगतांव तें खरें. आनी आमच्या पेल्याक आमचे तावन सुवादीक अपुर्बाय दिसता. निश्कळपण जिणी जियेता आसतना आमची भितरली सोबाय आंतरीक सोबाय हेरांक ती दिसून येता. देखून ह्या शेगुणाचें वर्तपण वर्णूंक भाशेंत आमकां उतरां मेळनात. देवाचो पवित्रत्म तुमकां हरेकल्याक भितरल्यान उजवाड दिवन ताचे सोबाय आनी मोल आनी गरज कळोवन दी म्हूण हो भगवंत याजाक बरयता. संवसारांतल्या आयच्या वातावरणांत लैंगीक सडिळाय सगळ्यान दोळ्यांक मारतना आनी कानांत रिगताना आनी ह्या विश्वांतल्यान मतीक आनी काळजाक रेवड घालतना निश्कळकायेची मेचवणी रोस आनी आशा कशी आसतली. आजून आमच्या ह्या आधुनीक युगांत वॉट्सॅप, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी हेर संगतीनी माध्यमांनी जायते अश्लीलपण दिसून येता आसतना निश्कळपण म्हणलो शेगुणो आमी कसो जियोसो आमच्या धाकटुल्या पिळगेक आतांच्या योजनांक वा भुरग्यांक कसो आमी शिकोवचो हाचें मोल कशें आमी समजोवचें. भावांनो आनी भयणीनो, क्रिस्तांव समर्थ रोमांत रिगताना थंय लैंगीक सडिळाय विशेश जावन गेल्ली. थोड्याच वर्सां भितर क्रिस्तांवपणाच्या परिणामान थंय अंकवारी फुल्ल्यो, नितळ निश्कळपण जियेल्ल्यो अंकवारी फुल्ल्यो. दाखल्याक हांवें येदोळचो सांगलें सांत आग्नेस, सांत सिसिलिया, लुसी, आगाता आनी हेर सभार आनी आयिल्ल्या काळार आयिल्ल्या वार हांवें सांगलें मारिया गोरेटी आयची सांतीन म्हूण. अशें तांचीं नांवां आज पर्यंत आमच्या चलयांक दितात. हीं नांवां आगाता, लुसी, सिसिलिया आजुनी थोड्या देवत कुटुंबांनी हीं नांवां दिवचीं आसा. जेजून म्हणा भागी नितळ अंतस्करणाची, कित्याक तीं देवाक पळयतलीं. तुमचे कुळी पवित्रत्म्याचे देवळां जावन आसात म्हूण तुमी जाणात. तो तुमचे ते जियेता म्हूण सांव पावलो कोरिंथगरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सांगता. ही शिकोवण समजून काण घेवन त्या प्रमाणे वयल्यो अंकवारी जियेल्ल्यो. संवसारांत क्रिस्तांवां मदें जायतीं जाणां आपलेच कुशेन अंकवार भेस वेंचून काडटात. याजाक, धर्मभयणी आनी हेर कोवेंतांनी जिवची तसली मात्र न्हय बगार आपआपल्या घरा रावन आपआपलें काम करचें तसली अंकार बेसान जिवची जायतीं जाणां आसात. तीं आपल्या बोगणांचेर जैत व्हरून वायटाचे संवय सुकोवन वायट सांगात पयस दवरून वायट पुस्तकां आनी सिनेमा वा पिंतुरां पळयनासतना रावन मागणें तशेंच कुडीची दंडोणी करून निश्कळ नितळ जिणी जियेतात. निश्कळपण अंकवारांनी परिपूर्ण वयसून काण घेवचें म्हणून सांत पावलो कोरिंथगरांक पयल्या पत्रांत सातव्या अध्यायांत म्हणटा. पूण काजारी जोड्यांनी तांच्या बेसाचें निश्कळपण पाळूंक आसा. काजार जाता पर्यंत युवक युवती आपल्या कुडीचें निश्कळपण सांबाळून भागी काजार जिवितांक आपणाकच तयार करतात.
रेस पेरादीस आलतारक वेताना आपल्या सांगाता निष्कळ होकलेक वा नवऱ्याक सांगाता घेवन वेचे भाग फावो जावचे खातीर त्यागान ती जियेतात. काजारा आदी भ्रश्ट जावन जियेल्ली मोगाची आनी समाधानाची काजाराची जिणी जियोंक सच्ची नांत म्हणून ते खंडीत जाणात. नितळ निष्कळ जिवीत जियेली कसलेच अश्लेलपण अनिस्कपण आदारूंक ना आनी लग्नाक बेसांत भितर सरली खंडी जावन अपूर्वाचे नितळ निर्मळ सुखी लग्न जिवीत संतोष बरें लग्न जिवीत जिवंक सल्याक आनी सल्याक साद्य जाता. हे आयच्या सल्यांनी सल्यांनी भुरग्यांनी बोरेंकान समजावचे. नंतर सकळ जें कितें खासदारा उपरांत करचें आसा वा जावचें आसा ताचो अनुभव पयलो जालो तर खासदारी बेसांत तुज्या जिने सांगात्याक वा सांगातेनेक तूं कितें दितलोय कितें दितले ही एक गंभीराच्या चिंताप आज सल्यांनी सल्यांनी भुरग्यांनी युवक युवतींनी चिंतून पळोवंक जाय. भावानो भयणीनो निश्कळपण जोडूंक आमी आमच्या रक्तमासाच्या वंदवण्या कडेन झुजोवन जैत वरूंक आसा म्हूण आमी जाणाव. तितलें सुलाभ न्हय. आमच्या वडण्यांचें जैत वरूंक आमकां ताळण्यो येता आसतना ताळण्याचें जैत वरूंक सले सायचें न्हय. आमी अस्कत आमी मनशा सैंबाचे रक्तमासाचो मुदो आमी आमचें तें अस्कत काय आसा तें आमी पयलें वळख करून घेवंक जाय. आमचे भितर जनन सकत एका पवित्र उद्देशा खातीर देवान रचल्या आनी ती दिल्या. आमचे कुडीचे विश्वय पवित्र जावन आसात. ही सकत त्या विश्वांनी राजावे मनशां बरी खासदारी बेसांत मोगाच्या एकवटांत उपयोग करचे. ही सकत आमी मुन जाती बरी प्रयोग करचे न्हय. हेरांच्या कुडींत आमकां वायट वडण्यो येतात आनी आमच्या सैम विशेषच्या मतकरेन आनी कुशळांनी तांचे थंय फुसलायता. देखून जनन सक्तीचो वायट प्रयोग केल्ले वरवीं आमी अनिस्कळयेंत पडतांव अनिस्कळपण आदारतांव. आपणा इतल्याक वा हेरां कडेन खासदारा भायर तांचो प्रयोग करचें वा त्या उद्देशान आपलें आंग हेरांक सोंड दिवचें लजेचें आनी हलकें आनी देवाक अपमानाचें म्हणून हो ह्या जाग सांगता. आनी आसत असल्या खोटेपणांत पडना जाल्यार आमच्या मतींत रिगचीं अश्लील चिन्नां आमी तक्षण भायर लोटी जाय. ती जाय म्हूण भितर रिगोंक सोडणो मतींत आटयल्यार आमी सूख करता. तांकां मतींत कबलात दिवन वायट करणी करूंक कशी वरचे घडये आमी देवाक अपमान करता. देखून असले अनिस्कळपणाचे चिन्नां तकलेंत येताना जागृतायेन तांची वळख धरन तक्षण ती भायर लोटी जाय. देवाचो पवित्रत्म आमचे भितर जिवस हजार आसा म्हणलो उगडास करन ताका उलो मारी जाय. सोम्या हे हळशेक म्हाका नाका तूं म्हाका पाव तूं म्हाका आदार दी वा अंक आसेबिनेक तसले घडये उलो मारल्यार केदीस पातकान पडोवंक ती सोडिना म्हणून हो भगवंत ह्या जाग आमकां सांगता. निश्कळपण आमच्याच स्वंत त्राणान जोडूंक असाध्य. पवित्र कुंभकारांत कुंभसारांत तशें मागण्यांत आमकां मेळटा त्या भितरल्या आंतरीक आत्मीक त्राणान मात्र हें साध्य जाता. निश्कळपण सांबाळचें घट म्हण आमचे थंय सरांस आसूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. त्या रिकून भावनो आनी भयणीनो आमी निश्कळपण आदार जाय जाल्यार आनी हेरांनी आमकां दोशी नाय जाल्यार आमची माणसुगी आमी सांबाळची गरज आसा. माणसुगी जावन आसा निश्कळपणाक एक भद्रतेचो फागोर. माणसुगेची वडणी आमच्या सैमद आसा आनी त्या देखून कारणा विणें आमचें आंग उक्तें घालिना हें म्हणून कोशाडा मरिफा तें आमकां सांगता. आनी तो थोडो आयकूं की आमी प्रयत्न करचें आमच्या नेसनाचेर आमच्या शैलीचेर आमी इल्लें नियंत्रण दवरचें. अशें आमचेंच निश्कळपण सांबाळूंक आनी हेरांय पातकार पडनासतना अनिस्कळपणाच्या पातकार पडना रावंक आमी तांकांय कुमो केल्ले बरी जाता आमकांच आमी कुमो केल्ले बरी जाता. हो उपकार आमी देवा कडेन मागून घेवया. जेजू आमकां भगवंत करूंक आमकां भगवंतपण आपोवंक आयिल्लो तो आमकां आदार दिवन दिवं म्हणया. तशेंच मुरी आमच्या माये कडेन नितळ निश्कळ अंक वाती तेचे कडेन मागया आनी सांगता म्हणया.
ये मुरिये तुझा पाप खत नतला गर समाव मुरे फादर कर मुझे कोडनेस कर अने मजो आत्मो भगवंत आमेन कार्मेल किरण यूट्यूब चैनल आर आमचे सर्व वीडियो पळोंग तुमका साई झाल्यार सब्सक्राइब करा जर तुम्ही अजून सब्सक्राइब करू ना झाल्यार सब्सक्राइब करा तसेच बेल आयकन क्लिक करा कित्याक म्हणजे बेल आयकन तुम्ही क्लिक केल्यावर सर्व आमचे अपडेट्स तुमका त्याच घडये पावतले.